WID खात्यान प्रस्तावित बंधारा प्रकल्पाविषयी मीरा बागकारांक सविस्तर सादरीकरण दिले। पूण संवाद सत्रांत अधिकाऱ्यांनी थळाव्यांनी विचारिल्ल्या प्रस्नांक समाधानकारक जापो दिवंक नाशिल्ल्यान थळावे बरेच फुर्योज जाल्यात। थळावे आनी संबंधितां मदीं बरेच कोफुसांव जाले। बंधाराचे सुमार 30% काम पयलींच पुराय जाला आनी ह्या प्रकल्पाचेर आतां मेरेन सुमार 50 ते 60 कोटी रुपया खर्च केल्यात। प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना WIDचो अधीक्षक अभियंतो अंकुश गांवकारान सांगले। WID डिपार्टमेंटान आयज मिराबागच्या बंधाऱ्या विशयाचेर प्रेजेंटेशन दाखयलो। 3 मतदारसंघाचे सांगे, कुडचडे आनी सावड्डे मतदारसंघाचे लोक हे प्रेजेंटेशन पळोवपाक आयिल्ले। लोकांचे विचार आयकत जाल्यार लोक उदक पिवपा खातीर उदक व्हरपाक अपोज ना। ह्या जुवारी रिवर आसा, ह्या जुवारी रिवराक बंधारो घालपाक अपोज आसा। कित्याक ह्या बंधाऱ्यान खुबशे फुडें पूर येवपाचे जी आमची धार्मीक स्थळां देवळां आसा, संगमेश्वर देवूळ, सांगे कुर्ची मारुती देवूळ, कुडचडे आनी जे बंधारे घालतात थंय मिराबागचो गणपती विसर्जन स्थळ आसा। हे सगळे लक्षांत दवरून लोकांची भाटां बेसांव, नुस्त्याचोय वेवसाय, नुस्त्याचें पीक हे सगळे लक्षांत दवरून एनवायरमेंटाचेर त्यांनी WID डिपार्टमेंटान कितें विचार केला, EC खातीर कितें केलां, कितें स्टेप घेतला। आतां बंधाऱ्याचें प्रेजेंटेशन दाखयता आसतना ते म्हणटा हो मायनर प्रोजेक्ट, हो मायनर न्ही, हो मेजर प्रोजेक्ट। त्या प्रमाणे लोकांनी आपले विचार मांडले। उदक पंपिंग करून व्हरपा लोकांचो अपोज ना, उदक पिवपा व्हरपा लोकांचो अपोज ना, जुवारी रिवराक बंधारे घालपा लोकांचो अपोज आसा। हे सगळे लोकांचे विचार आयकून सरकारान डिसिजन घेवपाक जाय की हो बंधारो जुवारी आनी जुवारी रिवर आसा, हितून हाय टायड लो टायड ह्या 2 मोलाचेर ही रिवर व्हांवता। त्या प्रमाणे ह्या जुवारी रिवराचेर हो बंधारो सुटेबल ना आनी सरकारान थोडो बेगींतल्या बेगीन काडपाक जाय। हो बंधारो जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करपाक। मिराबाग बॅरेज जो आशिल्लो त्या बॅरेजाच्या प्रेजेंटेशन दिसताना आमी आयिल्ले सगळे ऑफिसर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे आमच्या ठरलेल्या प्रमाणे जी PPT आमी फायनल केल्ली ती PPT आयज आमी हांगा दाखयली आनी लोकांक पुराय गोंयचो जो वॉटर डिमांड आसा, वॉटर रिक्वायरमेंट आसा, आयच्या स्टेजीचें जें पोजिशन आसा आनी ज्या तरेन गोंयचो डिमांड वाडत आसा आनी येणाऱ्या 5 वर्सांक 10 वर्सांक 20 वर्सांक किंवा 2047 पर्यंत जो डिमांड आसा, जो आमी जो अभ्यास केल्लो आसा तो जो सगळो वेवस्थीतपणे आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लें आसा। PPTच्या माध्यमांतल्यान हांगा जे बॅरेज येतले ताजो इम्पॅक्ट आसतलो, ताजो उदक जे आमी खंय दितले, कशें दितले आनी आयज 30 ml वयल्यान फुडें लागणार 60 ml ह्या बॅरेजांतल्यान काडपाचें आहा, तो वेवस्थीत आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लो आसा। आनी हे केले नंतर तेंचे जे कितें क्वेरीज आसा, तांचे जे कितें प्रश्न आशिल्ले तेंचे प्रश्न जे बॅरेजा संदर्भांतल्यान आशिल्ले आमी प्रश्नांची आन्सर केल्ले आसा, तांकां तेच्या बद्दल उत्तर दिल्लें आसा। काही त्यांचे प्रश्न आशिल्ले ते बियोंड द बॅरेज आशिल्ले, बाकीच्या एरियांत आशिल्ले, ताका लागून हो वेळ न्ही किंवा हो असो ह्या वेळार आमी तांकां आन्सर करूंक शकले ना। पूण परत जर तशें कितें आसत तर त्या प्रोजेक्टा संदर्भांत वेगळे इश्यू आसता। हे पब्लीक आशिल्ले कारणान टेक्निकल पॉयंटाचेर आशिल्ले कारणान तांकां आमी वेगळे वेवस्थीत दिवंक शकले ना। ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय करपाचें काम तुजी न्हू, ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय करपाचें काम तुजी न्हू, तें PWDचें काम तुजी न्हू। तुजें काम वॉटर रिसोर्सीस सांबाळपाचो, तुजें काम वॉटर रिसोर्सीस सांबाळपाचो। तूं डिस्ट्रॉय करता, तू डिस्ट्रॉय करता, तू डिस्ट्रॉय करता, वॉटर सप्लाय गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।